म्हटलं कंप्लेंट कोणाकडे दिवपाची, ते वॉचमॅन भायर बसला त्याच्याकडे दिवपाची, पोनसून घालपाचे ते जेईच्या कॅबिनांसून, कितें एईच्या कॅबिनांसून पोनसून पोस्ट करप ते दाराच्या पोनसून. कंप्लेंट दिवंक गेलो जाल्यार तुमची दोनूय दारां बंद आहा मरे. 5 दीस 6 दीस कोणाक अशें उदीकूच ना. म्हणजे थोड्या लोकांकूय म्हणपाचें ना, ऑलमोस्ट जितकी घरां आहा पळय तांकां उदीकूच ना. जेईक फोन मारलो आनी ती साहेबा म्हणलें उदीक ना आमकां म्हणलें. तशें जावं शकना, उदीक आहा मरे तुमकां म्हणून लागलो. दोनूय एका कॅबिनांक तेंच्या खिळी घातलेली आसा, त्या एडिसून आनी त्या एडिसून. लोकांक उदीक ना बी म्हणून बंद केला काय हेंच्यांनी. आतां तू जर उदीक जर फास्ट आहा म्हणटा न्हू जाल्यार टँकर कित्याक लागून धाडून दिलो. अंध भक्त आहा पळय ते व्हॉट्सॅपाचेर म्हाका कॉल करता, म्हाका हांसूंक येयलेले. आनी बावटे बी घेवन धांवतात पळय कमळाचे, ते फोन करता स्पेशली आनी व्हॉट्सॅपाचेर सितेश आमकां उदीक ना मरे मातशें पळय मरे. अरे म्हटलें तुमी तेंचो बावटो घेवन सरकार तुमचें आसा जाल्यार तुमकां त्रास जाता जाल्यार तुमी कितें म्हणून सांगपाचें रे म्हटलें तुमी. म्हाजें नांव सितेश मोरे, हांव एक म्हापशाचो नागरीक. काल आमी PWDन गेल्लेले, PWD म्हापसा वॉटर सप्लायर, आनी आमकां आयज लागीं लागीं 8 ते 5 दीस 6 दीस कोणाक अशें उदीकूच ना. ह्या विकान म्हणू शकतात तुमी उदीक ना. सेंट जोराम वाडो, शेळपे नियर ब्लू स्टार बार रेस्टॉरंट, शोरूम फर्निचर मॅजीक आहा पळय तेज्या वयर घरां आहात पळय ती, थंय थोड्या लोकांकूय म्हणपाचें ना, ऑलमोस्ट जितकी घरां आहा पळय तांकां उदीकूच ना. आनी हांव काल हांगा गेलो, PWDन गेलो, आनी PWDन विचारपाक म्हणून गेलो की पयलीं जेईक फोन मारलो हांवें. जेईक फोन मारलो आनी ती साहेबा म्हणलें उदीक ना आमकां म्हणलें. ना रे उदीक ना कशें जावं शकता तशें, उदीक आहा मरे आमी काम केलां म्हणलो. खंयच्या एडीक त्या एडीक तेंच्यांनी दिसता काम केलां, रिक्षा बी आहा त्या एडीक दिसता कितें काम केलां तें म्हाका सारकें खबर ना, हांवें पळोवंकय ना तें. मात हांवें विचारलें ताका, सर म्हणलें उदीक ना म्हणलें, कितें करपाचें. तशें जावं शकना, उदीक आहा मरे तुमकां म्हणून लागलो. मागीर हांव पर्सनल तांकां मेळपाक म्हणून गेलो. मेळपाक गेल्या उपरांत पळयता जाल्यार जेई आसलेलो तो आमचो लिवेचेर आसलेलो, लिवेचेर. आनी म्हटलें फोन केलो ताका मागीर, आनी म्हटलें सर म्हटलें केन्ना येवपाक बी आहा काय ना. मागीर सेकेंड टायमाक गेलो पळय 3 3:30 असो गेलो हांव. पळयता जाल्यार भायरसून खी जेईच्या बी हेका कॅबीन आसता पळय तेका, आनी एईच्या बी कॅबिनान दोगांचेय खी. एक ती बायल गेल्ली जाणटी, तिकाय दिसता उदकाचोच प्रॉब्लेम जाल्लो कितें. दोनूय खी घालून ते ऑफिसां बंद आसलेली त्या टायमाचेर. आनी ती बायल गेली, हांवें म्हटलें कितें जालें, अमकें म्हणून लागली उदीक आपणाक ना म्हणून आपूण येयल्लेली म्हणून लागली ती. पळयता जाल्यार दोनूय एका कॅबिनाक तेंच्या खिळी घातलेली आसा, त्या एडिसून आनी त्या एडिसून. आनी ती बडबडून गेली पाड पडून हेंचे हे ते म्हणून. आनी हांवें म्हटलें उलयता तूं म्हटलें, ती भियातात कित्याक लागून ते 2000 बी येता आनी कितें येता ते बी कट करत काय म्हणून. कोण हो सरकार कॅबिनां बंद करून तांकां वयपाक रायट आसा. म्हाका पयलीं भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आहा पळय तेणी सांगपाचें. जेई कितें लिवेचेर आसलेलो जेई लिवेचेर आसलेलो तो, तेणें सांगलें म्हाका. आनी म्हटलें सर म्हटलें परत फोन केलो ताका, तुजें म्हटलें दोनूय म्हटलें कॅबिनां म्हटलें बंद आसा म्हटलें. वॉचमॅन तो मोबायलान खेळत बसलेलो कितें आहा तें. त्या वॉचमॅनाक तेणें फोन केलो आनी ती काडूंक लागली दोनूय. ऑफिसांनी म्हाका सांगात की खी घालून अशें भायरसून बंद करून वचूं येता हांकां. उदीक ना लोकांक, उदीक ना बी म्हणून बंद केला काय हेंच्यांनी. आतां कितके दीस जाले उदीक ना, लोकांक त्रास जाता. आनी एकट्या आमच्या पत्रकार भावान ताका फोन केलो आनी विचारलें बाबा अमके कडेन उदीक ना तांकां फास्ट उदीक आहा म्हणून सांगता. फास्ट जर उदीक आहा, मागीर हांवें फोन केलो, सर म्हटलें एक टँकर तरी एटलीस्ट धाडून दी म्हटलें. टँकर तेणी धाडून दिलो. कित्याक लागून धाडून दिलो, तूं जर उदीक जर फास्ट आहा म्हणटा न्हू जाल्यार टँकर कित्याक लागून धाडून दिलो. तुवें तेन्नाच सांगूंक जाय आसलेलें बाबा तुका उदीक फास्ट आहा तुमकां वाड्याचें जाल्यार टँकर धाडून दिवपाची गरज नासलेली. म्हणजे चोराच्या मनान चान्न्याचो हुस्को पळय तसल्यो गजाली ह्यो. हेंच्या मनान चोरी आसा आनी दार तशें बंद करून भायरसून खिळी घालून वचोंक मेळटा हांकां. हांव भारतीय जनता पार्टीचे सरकारा कडेन मागता आनी हांव PWD मिनिस्टर कोण दिगंबर बाब कामत, तुमी हो जर व्हिडिओ पळयतात न्हू जाल्यार तुमचे म्हापशाचें ऑफिस न्हू सारकें चलना. हे कोणाक नाका जाल्ले हांकां कनेक्शनां दितात. आमचे कडेन प्रूफ आहा, म्हाका तेंच्यांनी सांगपाचें बाबा खंय आहा आनी कितें आहा तें हांव तांकां दाखयतलो कितें आहा तें. भायल्या वयर खंयच्या खंय कनेक्शनां दितात ते, आनी लोकल लोक जे रावतात पळय तांकां उदीक येना. आनी मेन कॉमीक कितें दिसता, जे भारतीय जनता पार्टीचे ते हे कार्यकर्ता बी म्हणपाचे लायकीचे अंध भक्त आहा पळय ते व्हॉट्सॅपाचेर म्हाका कॉल करता, म्हाका हांसूंक येयलेले. बावटे बी घेवन धांवतात पळय कमळाचे, ते फोन करता स्पेशली आनी व्हॉट्सॅपाचेर सितेश आमकां उदीक ना मरे मातशें पळय मरे. अरे म्हटलें तुमी तेंचो बावटो घेवन सरकार तुमचें आसा जाल्यार तुमकां त्रास जाता जाल्यार तुमी कितें म्हणून सांगपाचें रे म्हटलें तुमकां. असली परिस्थिती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराची आसा. आनी जे उदीक येना पळय लोकांक ते टायम टू टायम मेळोंक जाय. अशी एक म्हण आसा की जेवण नसल्यार चलता, उदीक पिवन 1-2-4 दीस मनीस जगूं शकता. उदीक हे इम्पॉर्टंट. टॉयलेटीन पासून बसल्यार न्हू उदीक मारपाक उदीक हे ना, उदक ना.
असली परिस्थिती जाल्लेली आसा आणि ते कॅबिना बी बंद केला पळय ते हे करूंक जाय तेंच्यांनी कितें ते कित्याक लागून काल ती कॅबिना बंद आसलेली पळय दोनूय ते म्हाका सांगूंक जाय. दोनूय जेई मेसेज घालता वी डीड रिसीव इट एनी कंप्लेंट फ्रॉम डीड एरिया वी गॉट कंप्लेंट इन आवर ऑफिस फ्रॉम शेल्पेम एरिया विच वी हॅड सॉल्व प्रॉब्लम एरिया म्हणटा ऑलरेडी. म्हटल्यार तो सांगता कितें तुमची कंप्लेंट आहा पळय ती दिवंक जाय आसलेली. दिवंक जाय आसलेली बरोबर. हांव दिवपाकूच कंप्लेंट येयल्लो तेन्ना हेंची दोनूय दारां बंद. खंयची PWDच्या ऑफिसाची. म्हटल्यार कंप्लेंट कोणा कडेन दिवपाची ते वॉचमॅन भायर बसला तेच्या कडेन दिवपाची. दारां बंद करता दोनूय दारां बंद करून दवरला आनी कोणा कडेन कंप्लेंट दिवपाची ती कितें पोनसून घालपाचें ते जेईच्या कॅबिनांसून कितें एईच्या कॅबिनांसून पोनसून पोस्ट करप ते दाराचे पोनसून. आतां म्हाका मेसेज घालता जेई की बाबा पयलीं कंप्लेंट दिवंक जाय. अरे कंप्लेंट दिवंक गेलो जाल्यार तुमची दोनूय दारां बंद आहा मरे आनी कोणा कडेन दिवपाची कंप्लेंट ती. सिक्युरिटी बसला तेजे कडेन तोय मोबायलान खेळत बसलेलो थंय आनी मागीर जेईक हांव सांगता सर म्हणटा तुजी दोनूय कॅबिना बंद आहा जाल्यार दोनूय कॅबिना बंद आहा तेन्ना तो सिक्युरिटीक सांगता ती कॅबिना उगड म्हणून. ही कितें फकाणां चल्ला ही. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक कितें आनी म्हणपाचें तांकां शब्दच ना सांगूंक. हे असले नाका जाल्ले करता ही नाटकां लोकांक रडयता. ती बायल पाड पडू म्हणून गेली ती पाड पडू हो शब्द केन्ना घेवपाचो ना. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक लज ही लज व्हडली ही शेम. कित्याक लागून की उदीक हे मेन कोण तरी उदीक जाय. कित्याक लागून उदीक हे म्हत्वाचें गरजेचें लोकांचें. कंप्लेंट दी म्हणटा तूं कंप्लेंट दिवपाक तुजी ऑफिसां तरी ओपन आसूंक जाय न्हू. कंप्लेंट दिवपाक गेल्या उपरांत ऑफिसां बंद करून दवरतात मरे. कित्याक लागून बंद केल्लेली ती ऑफिसां दोनूय. कित्याक उदीक ना म्हणून बंद करून दवरलेली लोक विचारपाक म्हणून. सगळे लोक लोकां कडेन अपील करता कोणाक भिवपाचें ना भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय हेंचो CM. कित्याक लागून हांकां आतां लोकांक भंय दिसता कित्याक 2000 येता पळय ते कट करत आनी कितें कट करत आनी कितें म्हणत. काय ना ते तुमच्या हक्काचे ते तुमचे पयशे तुमकां मेळटले. लोकांनी जाप विचारपाची गरज आसा. लोकांच्या हक्काचे ते जाल्यार लोकांनी रस्त्याचेर दिवंक जाय. बाबा उदीक ना म्हणून आमकां कळ्ळें न्हू. लोकांक खंय खंय नाका नाका जाल्ल्या जाग्याचेर कनेक्शनां दिता म्हाजे कडेन प्रूफ आहा ते दिवन मेन लोकल रेजिडेंट आहा पळय रावतात पळय तांकां उदीक ना आनी कंप्लेंट आनी दी म्हणटा तूं दोनूय कॅबिना बंद करून. तितून ती पोंच्यान घालपाची हितून दारांसून कितें ते सिक्युरिटी वॉचमॅना कडेन दिवपाची. थँक्यू.